गोयचो फामाद दूधसागर धबधबो जय पर्यटकांची भोव गर्दी पळोवपाक मेळटा। गोंयकारां खातीर एक खोशीची खबर म्हळ्यार दूधसागर टूर ऑपरेटरांचो ऑफलायन हंगाम सुरू जाला। अधिकाऱ्यांकडेन उलोवणी उपरांत फॉरेस्ट गेट उक्ती केल्या। पळयात। सरकारान एक बरी न्यूज दिल्ली आसा आमच्या लिडर हांगाचा टुरिजमाक सुरवात केल्ली आसा। हांव दूधसागर राजाक नमन करून आमचो जो टुरिजम आसा तो बरो भरभराटान जावचो अशें हांव देवा लागीं मागता आनी कसल्योच आडमेळी हांगा येनासतना आमगेलो हो टुरिजम आसा तो शांतपणान बरे भशेन जावचो। पयशे कलेक्शन जातले, पयशे कलेक्शन जो आसा तो आमच्या कावंटरार आसतले आनी जो कितें आतां ऑफलायनीक हें दिल्लो आसा आमकां थंय GTDC बीन एक वॉच करपा लागून कित्याक थोडो तेंकाय बीन हें दिला GTDC पळयतले वॉच करून। फाल्यांच्यान GTDC मनीस आसतले, फाल्यांच्यान GTDC मनीस किंवा आयच्यानूच ते रावन ते करतले अशें आमकां कितें आसा धंदो बरे भशेन चलपा जायो आनी धंदो आमगेलो कित्याक फाटल्या टायमार जर जाला ते ह्या वर्सा सुद्दां येवपा जायना म्हणून आमी खंय तरी हो निर्णय घेतलेलो आसा। आनी म्हाका आतांच फोन येयला की CMA कडेन उलोवप करून आमगे जाता तितलो बेगीन आमगेलो धंद्याक हे सुरवात जावपाक। ऑफलायन कितले दीस चलतले आतां पळय हेजेर आयच्या दिसा आमकां ऑफलायन दिल्ले आसा। सरकारान समज आयज रातयां भितर समज आमकां हेले आनी मिटींग जर घडोवन हाडली आनी त्या रातयां भितर जर आमची वेबसायट आमकां दिली आनी तेजे नंतर मागीर आमगे वेबसायटीचेर घेवन जर चलोवपा आयल्या आमी समर्थ आमी फाल्यांच्यान सुद्दां आमी चालू करपाक रेडी आहा। तुमकां दिसता की आतां जी तपश्चर्या तुमी केल्ली ती सक्सेस जाता म्हणून? आतां म्हाजे दृश्टीन आमकां टोटल सक्सेस मेळ्ळो ना। ऑफलायन हे सक्सेस न्हू, आमची वेबसायट आमकां मेळपा जायी। जो GTDCन जो एग्रीमेंट केल्लो आसा तो एग्रीमेंट कॅन्सल जावपा जायो तेन्नाच आमकां यश मेळटलें आनी अशें कांय जायना। थोडी फार आमकां यश मेळ्ळें आसा आनी हे सगळ्याच्या आदाराचेर आमकां हो यश मेळ्ळो आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर।